घेवची तशेंच आदले पंच मेंबर बाब वल्लभ पोळे यांच्यानी हांगा मुखार येवचे प्रोग्राम जातलो पूण त्याच्या पयलीं आमच्या मदीं आयज हजर आसात हांगासर टीव्हीचे आदले आमदार तशेंच टीएमसी लिडर भौमानेस्त बाब किरण मोहन कांदोलकर हांव मागता अमीर बेळेकर की तांणी तांकां फुलांचो तुरो दिवन तांचो स्वागत करचें. तशेंच वल्लभ पोळे तशेंच पै संदीप नाईक सगळ्यांचे हांगासर स्वागत करता. कानोलकर तांकां आंदोलकार सगळे वळखतात. त्यांचो व्यवसाय जावन आसा ते एक लॉन्ड्री तशें म्हणटा ते धोबी आल्दोनच्या गांवांत वच नरोना ई डिमेलो जे आल्दोना पंचायतीन क्लर्क म्हणून काम केला 40 वर्सां. तशेंच 1972 जॉईन जाल्ली आनी मार्च 2012 ती रिटायर्ड जाली. ज्यांच्यानी काम करतना केन्ना सॅलरी कितली मेळटा ती पळोवंक ना. सारके कमी जी सॅलरी मेळटाली तेन्ना तांकां खूब हार्डवर्क करी गांवच्या सगळ्या लोकांक भरपूर हेल्प करताली आनी भरपूर मेहनत घेवन भुरग्यांक बीन बरी शिकोवन तांकां नावलौकीक मेळटा तशी तेंच्यांनी तयार करून दवरली. अशें रेजिना नोरोना ई डिमेलो हांव मागता की आमचे तिसरे सत्कार मूर्ती ताकद आसता जी ताकद ते सगळ्या म्हऱ्यांत पावयतात. ते एक लोकमतान एडिटर म्हणून काम करतात. भरपूर अश्यो बातम्यो असतात ज्यो आल्दोनच्योच न्हू आल्दोना भायल्यो ज्यो बातम्यो असतात ते प्रकाशीत करतात. आनी मेन म्हणजे केन्ना एक कॉल केलो तांकां केन्नाच ना म्हणिना. सदांच आपूण पावलो कितल्यांक प्रोग्राम तो सांग म्हणटा सदांच एका उतरार ते हांगासर धांवन येतात. अशेंच आमचे खोर्जुया गांवचे भाई प्रसाद मांबरे त्यांचो हांगासर सत्कार जाता. सगळ्यां कडेन मागता बऱ्यो नेटान ताळयो जावच्यो तेंच्या खातीर. घडोवंक जाय खुबश्यो एक बारीक डिटेल्स ते दितात. खरें म्हणजे एक सोशल वर्कर म्हणून बरें काम करता ते बट सगळे फुड्यान येनात ते बट जेन्ना जे कितें वायट घडटा ते आमच्या काना मेरेन पावयतात. आतांच हालींच ते मातशे आमच्या कलाकारी टायप जाल्ले आसात. तेंच्यांनी वर्कशॉप एटेंड करतात ते ती लायट्साची आसूं म्युजिकाची आसूं एक्टिंगाची वर्कशॉपां आसूं आनी हालींच खरें सांगचें म्हटल्यार कसलोच भेदभाव दवरिनासतना सगळ्यांच्या मदीं वचोन मन मेकळेपणान वावुरतात. ते नाटक आसूं तियात्र आसूं अशें आमचेच किटला गांवचे बाब जोझफ फेर्नांडीस त्यांचो आयज हांगासर सत्कार जाता. हांव मागता
मागता सगळ्यांकडे बऱ्यो नेटान ताळयो जावच्यो, कारण ह्या जे सत्कार तशेंच टोटल आयज 6 जाणांचो हांगासर हे काम करता आसतना खंय ना खंय तेंची मनां दुखावली, योग्य रितीन जाय तो न्याय मेळोंक ना. जे आमचे जे प्रश्न आसात, जे प्रश्न सुटावे करपाक जाय, आमचे आल्दोनकारांचे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे प्रश्न आसात ते सुटावे करूंक जाले ना. म्हणून आयज ते आपलो सपोर्ट आमचे आल्दोनचे कॅन्डिडेट किरण कांदोलकर जे TMCचे लिडर आसात तांकां ते सपोर्ट करूंक सोदतात. नागवेकर हांव मागता आमचे आल्दोनचे TMC लिडर किरण कांदोलकर यांच्यांनी तशेंच दुसरे जे आयज हांगासर इंडक्ट जातले ते आमचे प्रामाणीकपणान पार्टी खातीर काम करीत येयल्ले आसात आनी आयज तांकां अशें दिसता की आल्दोनचो भुरगो, आल्दोनचो कॅन्डिडेट आल्दोनाक मेळचो, तेजो विजय जावचो आनी तो विजय करपा खातीर ते आयज हांगासर TMCन इंडक्ट जाला. बाई नंदू सातार्डेकर गेली कितलींशींच वर्सां खुबशे फार्मसा खातीर ते वावुरतात. खुबशीं कामां आसा जे फार्मसा खातीर ते हातीन घेतात. अशें आमचे बाई संजू नायक. हांव मागता ताळयो मारच्यो आयचे जे हांगासर इंडक्ट जाला तेंचे. दुर्गा कानोलकर. तशेंच खानोलकर हे आयज हांगासर इंडक्ट जाता. नॉलेज आसा पॉलिटिक्सा बद्दल, तांकां गेलीशीं कितलींशींच वर्सां तेंच्यांनी पॉलिटिक्स पळयलां आनी आतां आमच्या आंदोलनकारां खातीर बरो योग्य तो न्याय मेळचो म्हणून तेंच्यांनी हे स्टेप म्हणून वावरीत आसा. पण सरकारा कडल्यान जावं आमदारा कडल्यान योग्य तो न्याय मेळना. खंय तरी सुशागाद चुपचाप बसलेले आसात ते, पूण हो न्याय मेळपा खातीर तेंचे जे कैलासवासी जे चेडू, फाटीं एक इन्सिडंट जालो, परत रिपीट करना हांव कितें जालें पळय तें, पूण त्या चेडवाक न्याय मेळोंक ना आनी प्रत्येकाक खबर आसा कितें घडलेलें पळय तें. आनी खंय ना खंय ह्या सरकारान आनी जे आमचे आमदार आसा तेंच्यांनी ह्या केसीन योग्य तो न्याय तांकां मेळोवन दिवंक ना आनी तो न्याय मेळोवपा खातीर ते हे स्टेप घेतलेले आहा. तेंच्यांनी किरण कांदोलकराक सपोर्ट करपाक आनी ह्या फुडें अशें केन्नाच आंदोलनकारांचेर येवचें न्हू, अशें आंदोलनच्या चेडवांचेर केन्नाच अशें वायट घडचें न्हू म्हणून आयज ते आपलो सपोर्ट किरण कांदोलकराक जाहीर करतात. तांकां इंडक्ट करून घेवचें. तयार जाल्ली आसा. हांव मागता सगळ्यां कडेन जी एके लायनीन तेंच्यांनी फुडें येवचें आनी हो इंडक्शनाचो प्रोसेस जो आहा पळय आमी तो मुखार व्हरता.
सरपंच वल्लभ कोळे, संदीप नाईक, पत्रकार भाव, आमचे हांगा जमलेले शेतकार भाव आणि भावाने भयणाले, आयचे तुम्ही पळयता आसतले की चालू आसताले तितून म्हणतो आमी खंय तरी फेन्सिंग जाले, फेन्सिंग घालताले, जे शेतकारांचे जे प्रश्न आसले ते खंय तरी सुटावे करपाक दिल्ले आणि त्या हेचेर आमी फेन्सिंग घातलेले आनी तेन्ना आमी एक उदकाची अट घातलेली आमच्या आमदाराक, ती खंय तरी आयज 5-6 वर्सां जाली आमची कंप्लीट जावंक ना, तेका लागून म्हाका दिसता खंय तरी तें फेन्सिंग आयज थंय कलम लागलेली आहा फेन्सिंगाक आनी तें आयज आमी परत आमच्या किरण भाई कडेन आमी सांगलेलें आसा की हेतून काम बारीकशें आमच्या हातीन घेवचें म्हणून. ते करता आसतना जेन्ना आमचो लोकोत्सव जालो त्या लोकोत्सवाक तेंच्यांनी आमकां खुबशी मदत केली आनी जे आमी थोडे एक्स्ट्रा कितें आमकां जे पयशे जाय आसले ते आमी सांगून घेतलेले, तेन्ना तेणी सांगलेले हे पयशे घेता आसतना तूं परत आपल्याक दिवपाचे ना. तेन्ना हांवें असो विचार केलो की ह्या पयशांचेर खंय तरी परत शेतकारांकूच जो हेल्प जाता तो आमी करचो. तेका लागून काल आमी एक बारीकशी ट्रीप साऊथ गोवा घेवन गेले, एक 10 फार्मराची. तितून आमी जे कशी झाडां लावतात, कशी जमीन तयार करपाक जाय हेचेर थोडीशी आमी म्हायती घेतली आनी ह्या हेचेर आमी उरलेल्या फार्मरांकूय थोड्या दिसांनी परत एक ट्रीप दिवपाची आसा. आनी तितूनसून आयज आमी परत एक म्हाका दिसता 35-40 फार्मरांक जी सिडलिंगाची गरज आसा, जे रोंपे मिरचीचे ते सिडलिंग आमी आयज दिता. ते आमच्या किरण भाई कडसून जाल्ले आसा आनी तेच्या भायर आमी आनी एक तेचेर हे सांगलेले शेतकारांक की आमी थोडे सारे दितले म्हणून, पूण हांवें चिंतलें की सारे दिवन ते जावपाक ना, कित्याक सारे सगळेच जाण घालता. तेका लागून हांवें असो विचार केलो की रोंपे लायले म्हणटकूच एक 15 दिसां भितर पयलो जो आमकां कीड लागता आनी किडीक लागून खुबशे रोंपे मरता, नाजाल्यार रोंपे खंय तरी पिड्ड्यार जाता, थंय तो म्हणटो लागता. तेका लागून खंय तरी हांवें विचार केलो की असो क्लबाच्या थ्रू एक 2 जाण मनीस दवरपाचे, तांकां पंप दिवपाचो आनी सगळे वखद मारून ते स्प्रे करून घेवपाचे. ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान आमचे पंच मेंबर प्रियंका पिंटो, हातूंचे आदले सरपंच वल्लभ, इलेक्शन जाल्ले म्हजे भाव भयणां आनी तुमी सगळे. दनपारचो टायम जाल्लो आहा, जेवण स्टार्ट जालें, म्हाकाय 2 बुकलेट जेवपाक जाय पूण 2:30 जाली. हांव चड वेळ घेयना. तुमी जो हांगासर मोग दाखयला, तुमचें आपलेपण दाखयला, हेका लागून हांव सगळ्यांत पयलीं तुमचो आभारी आसा. तेच भाशेन जेंचो सत्कार जाला त्या सगळ्या सत्कार मुर्तींचे हांव मना पासून अभिनंदन करता. आनी खास करून आमची जी आल्दोंची TMC टीम आहा हेंचे तकलेन दुलबाब आसात, तांचो भाव आसात, किंवा बाकीचे पत्रकार बंधू आसात, आमचे बाय रेजिना आसात, ज्यांच्यांनी ह्या आल्दोना पासत खुबशीं वर्सां काम केलां. हांव दुलबाग विचारी हो सगळो म्हटल्यार आल्दोनचोच सांगता. हांव इल्लोसो आसतनासून वळखता. तो बाबडो सायकलीन येतालो, सगळ्यांक तोंड भर अडकीत वयताले. आमी स्पिकांनी खेळटाले थंय बसून त्या टायमार हांव भुरगो. सो तेन्नासून वळखता. पूण ताजो वाव जो आहा नाशनोया मेरेन आहा, हांव ताका आतां विचारतलो म्हणटा म्हणटा पर्वरी मेरेन आहा. ते इतलो फामाद मनीस आहा. सोशल वर्क म्हणजे कितें आहा, तेणेन घडये फेर मारून दिवपाक पयशे घेतले आसतले, पूण ते करप, काम करप. आयच्या टायमार हाय फाय लॉन्ड्री जाल्ल्या, आयच्या टायमार खूब कितें डेव्हलपमेंट जाल्लो आहा, पूण त्या टायमार खूब त्रास आसलो. म्हाका खबर आहा हांगासर जो तो वेवसाय करपी, लॉन्ड्रीचो वेवसाय करपी जे लोक आहात, हे कोट्ट्यो सुद्दां एकट्या करपाक घरा भोंवताले, कारण तेंची फेर मारपाक लागून. आयचे जे बट्टन दामल्यान फेर चालू जाले, असली गोश्ट नासली, त्यो कोट्ट्यो घालून फेर करचे पडटा, गरम करचे पडटाले. सो तेका लागून तांकां परतून आनी एक फावट मारची पडटले. असले लोक हेंचो म्हाज्या हातीन सत्कार जावप हें हांव म्हजें भाग्य समजता. खरेंच मनसून बरें दिसलें, कारण
खंयचो किरण कांदोळकर येतो हो ह्या वाड्या वयलो मस्तो भुरगो आनी म्हज्या हातीन दुलबा बाबाचो आनी बाकीच्यांचो सत्कार जावप हांव खरेंच म्हजें भाग्य समजता. एक उतार दिता, जो विश्वास तुम्ही म्हजेर दवरून आयज हे पार्टीन तुम्ही इंडाक जाल्ले आहा, हे पार्टीन तुम्ही प्रवेश केल्लो आहा, तुमच्या विश्वासाक तोडो वचपाक हांव केन्नाच दिवचो ना. कारण आयज वायट दिसता, सिद्धी नायकाचो बापूय आमच्या मदीं आमच्या वांगडा इंडाक जाल्लो आहा, हे पार्टीन प्रवेश केल्लो आहा. कारण ह्या सरकारा कडसून, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा कडसून आनी ताणें जो 2 दीस पयलो सुद्दां आरोप केला कलंगूट पोलीस स्टेशनार वचोन, अजून मेरेन न्यायाची भीक मागची पडटा ह्या गोंयकारांक, आल्दोणकारांक ह्या सरकारा कडसून. फक्त सिद्धी नाईक न्हू, अशे अन्य कितलेशेच जाण ह्या आल्दोणान फाटीं किटला. त्या भुरग्याचो मर्डर जालो, किटला मर्डर जालो, तेज्या उपरांत हांगासरलो प्रथम नागरीक जो सरपंच आहा आल्दोणचो, हेजेर भायल्या गुंडांनी आघात केलो, भायल्या गुंडांनी हमला केलो. आयज मेरेन आमी आमदाराच्या तोंडांसून एक उद्गार आयकूंक ना. आमदार तेजे खबरेक वयता, आमदार ताका मेळपाक वयता हॉस्पिटलान आनी सांगता बेगीन बरो जा, म्हजें इलेक्शन येवपाचें आहा. बाबा तूं कसो आहा, तुजेर जो हमलो केल्लो आहा तेंच्या बद्दल आपण तांकां धरपाक, तांकां अरेस्ट करपाक आपूण कितें मदत करतलो हें सांगिना. तूं बेगीन बरो जा, मागीर आपलें इलेक्शन आहा. आयज सिद्धी नायकाचो बापूय सुद्दां संदीप नायक हो म्हजो बरो मित्र, बरो क्लासमेट, पायलटपणाचे वेवसाय करून ताणें आपल्या भुरग्यांक वयर काडलेली आहा. तोय आमकां इंडाक, तोय आमच्या भितर प्रवेश घेवपाचें कारण इतलेंच आसतलें की आनी खंयच्याच अडचणच्या कोणाच्याच भुरग्याचेर येणाऱ्या काळात असो आघात जावचो न्हू, अशें घडचें न्हू, किंवा आख्ख्या गोंयान हें तेजें मत आसतलें. आनी हेकाच लागून असल्या लोकांक न्याय दिवप, असल्या लोकांच्या फाटल्यान रावप आमच्या सगळ्यांचें कर्तव्य आसता. आयज खूब जाण वेगळी वेगळी चर्चा करता ना, किरण कांदोळकर टीएमसीन कित्याक केलो, किरण कांदोळकर आनी खंय कित्याक केलो, किरण कांदोळकर इंडिपेंडंट कित्याक रावंक ना. एक सांगता, पार्टी एक फेस आसता, पार्टी एक आधार आसता त्या लिडराच्या कर्तृत्वांचेर. पण हांगासर जो आसतलो किरण कांदोळकर खंयचेय पार्टीन आसूं, किरण कांदोळकर इंडिपेंडंट जाय, तुमी सजमा इंडिपेंडंट, म्हजे जे निशाणी आहा ती 2 फुलां सजमात. आयज कोण दिसता तुमकां हांगासर बॅनराचेर? फकत किरण कांदोळकर आहा न्हू. ह्या बॅनराचेर बाकीचे कितें दिसता तुमकां? ना, 2 फुलां ही आमची निशाणी आसतली. तुमी अशेंच सजमा की कितेंय फाल्यां जातलें. आयज सगळ्यो पार्ट्यो भायल्यो आहा हांगा, बीजेपी भायली, बाकीच्योय भायल्यो, काँग्रेस भायले, सगळे भायले. पण भायल्यो जरी जाल्यो ह्या देशांतलेच पार्टी आहात. तुमकां फाल्यां जबाब दिवपाक, तुमची कामां करपाक, तुमच्या बाकीच्या गोश्टींक लागून हे कोण भायले कोण हांगासर येवन इलेक्शन लढचे ना. हांगासर इलेक्शन तुमच्या गांवचो भुरगो, कोणाक घर खबर नाले हो ते हा तेच्या फाटसून पडणे घर आहा अजून. सो तुमकां तुमचे प्रश्न सोडोवपाक, तुमच्या गोश्टींक लागून हो किरण कांदोळकर तुमच्या मुखार उबो आसतलो. आनी असो न्हू की तुमच्या जिखून जाल्या उपरांत खंय तरी दिसातना आपल्याच ऑफिसान बसलो, अशें जावचें ना. कमीत कमी 15 दिसांनी तुमच्या मदीं येवपाचें हांव तुमकां उतर दितां. जिखून जाल्या उपरांत 15 दिसांनी सगळ्याक म्हणना हांव, पूण एका वाड्यार सगळ्यांगेर येवंक शकना हें तुमकांय खबर आहा. ती फटींगपणां हांव उलोवचो ना. पूण हांव एक उतर दितां, जशें खोर्जुया आहा, केन्ना तरी 15 दिसांनी खोर्जुया येयलो, म्हयन्यान खोर्जुया येयलो, कित्याक आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सीनी दुसरे कडेन वचपाचें आसता. कितेंय तुमचे प्रश्न आसतले तुमी डायरेक्ट म्हाजे कडेन येवपाक जाता. कोणाक घेवन येवपाक जाय, थंयसरल्या कार्यकर्ते काडपाक जाय अशें कांय आसना, कित्याक प्रत्येकाक एक मत आसता. पूण ह्या एका मताचो जो उपयोग आहा हो तुमी बरे तरेन करपाक जाय. खूब जालें, अच्छे दिन म्हणटात पळय ते खूब जाले. म्हाजीय चूक जाली, कित्याक 2014 आनी 2019 नरेंद्र मोदीचो सरकार हाडपाक हांवूय वावुरलो म्हणून हांव चूक मागता. कारण त्या टायमार आमकां खबर नासलें 350 रुपयाचो सिलिंडर 950 जातलो म्हणून. पेट्रोल 60 रुपया वरसून 100 रुपया जातलें म्हाका खबर नासलें. आनी हांव खाली पेट्रोल आनी सिलिंडरूच वाडोवंक ना, हांव चड वगत घेना. तुमकांय खबर आहा, तुमी घर चलयतात, बायल मनशां घर चलयतात, तेका लागून आमचो सरकार येयना फुडें आमी एक प्रॉमिस केल्ले आहा. जी म्हारगाय भत्तो म्हणून पर्रीकारान तुमकां 1000 रुपया गृह आधाराच्या रुपयान चालू केल्लो, तो मागीर फुडें वचून 1500 जाल्लो 2014.
तेन्ना सिलिंडर 350 रुपया आसलो. आयज सबसिडी काडून उडयले, सगळे काडून उडयला. सो हे 950 रुपयाचो सिलिंडर आयज कोणाक परवडना. आमकांय कळटा प्रत्येकाचें घर चलपाक, सामान्य कुटुंब चलपाक खाली शीत कडी दाळ आनी नुस्तें खातलय, चिकन मटन न्हू, जाल्यार कमीत कमी 12,000 पर कुटुंब हांव कशें म्हणटा, घोव बायल आनी तेंची भुरगीं हे सगळे घर चलपाक लागून ही जी गरज आसता 12,000 मिनिमम जाय, तेजे सकयल जायना आयच्या टायमार. कित्याक आमी 5,000 दिवपाचे प्रॉमिस केल्ले आहा. फायनान्स खंयसून हाडटले आनी कितें करतले, हांव म्हाज्या बोल्सांतले दिवचो ना किंवा आमची पार्टी आपल्या बोल्सांतले दिवचे ना. ह्याच सरकाराचे पयशे, तुमचेच पयशे, तुम्ही जो टॅक्स भरता तेच पयशे आमी तुमकां तुमच्या मेरेन पावयतले, पण ते योग्य रितीन पावयतले. योग्य रितीन आमी टॅक्स कलेक्ट करतले. योग्य रितीन सरकार जर चलयत जाल्यार सगळ्यो गोश्टी जातात. आनी ते मेजा पणसून जर घेवपाक लागत जाल्यार वयली कमाई येयना न्हू. वयली म्हणजे लिगल जे पयशे येवपाक जाय ते येयना. हेका लागून आमी मेजापणची सिस्टम, मेजापणची म्हणजे कळटात न्हू, पणसून पयशे दिवप, सगळे कडेन वचत थंय, हेका म्हणटा मेजापणसून पयशे. मेजापणसून सिस्टम ही बंद करतले. कारण आमी सामान्य कुटुंबातले मनीस, सामान्यांचे कितें दूख आसता, बहुजन समाजाचे कितें दूख आहा, बारीक मनशाचे कितें दूख आहा हें आमकां कळटा. सो तेका लागून एक विश्वास धरून पळयात. 10 वर्सां एकल्याचेर विश्वास दवरलो तुमी, 10 वर्सां तेच पार्टीच्या नांवान खाली धर्माचें राजकारण, खाली धर्माचें राजकारण. तूं हिंदू म्हणजे बीजेपी, कोण क्रिस्तांव म्हणजे काँग्रेस. अरे हे कितें, हेच्या पयलीं म्हाका उड आसा, आमी हांगा सगळे हिंदू क्रिस्तांव मेळन सगळे आमी एक आसतले. पूण आयज धर्माच्या नांवान राजकारण चलयतात. हें जावपाक जायना. आमी मनीस, हांगासर कोण भायरसून येवंक ना, कोण खंयसून येवंक ना. ना ती पार्टी येयलेले हें जातलें, ही पार्टी येयले हें जातलें, हो सगळो विचार आहा हो पयस धरपाक जाय. वयल्यान हांव जाल्यार सांगता, गोंयांत 1980 उपरांत बीजेपी जेन्नासून येयल्या ते मेरेनसून आमी जे भाईचारान हिंदू आनी क्रिस्तांव हालूनचो, म्हाका खबर आहा आमी एवरी जो क्रिसमस येयल्या उपरांत कॅरल सिंग जाताले किंवा तेंचे मीस आसताले किंवा तेंची लादायींग आसताले, आमी वयताले. एकामेकागेर कितें ना कितें पावयताले. आमचे सण आसतना, आमची चवथ आसत तेंगेर कितें ना कितें पावयताले आमी. क्रिसमसाक ती आमगेर कितें पावयताली शेजार समाराक, आनी एका मेळोन रावताले. पूण आयज हें पयसवणें गेल्लें आहा, आयज हें दुरावलें गेल्लें आहा. आनी हें केन्नासून हांगा जे मेरेन जॅक शिगराची पार्टी आनी एमजी आसली ते मेरेन सगळे बरे आसले. पूण जेन्नासून भारतीय जनता पार्टी येयल्या तेन्नासून हें सगळें पयस जाल्लें. आनी विचार करून पळया, हांव जाता हें बंद करपाचें पयलें प्राधान्य म्हाजें आसतलें. कारण आमी हे सगळे पयले आज जशें हांवें उदाहरण सांगलें प्रणेश नायकाचें, सरपंचाचेर जर हल्लो जाता आनी आयज मेरेन सगळे जाण सापडाना, आयज मेरेन सिद्धी नायकाक न्याय मेळना, फटींगपणां चल्ल्या सगळीं. सामान्य लावारीस बॉडी जी आसता, लावारीस कोण मरता पळय, जाका कोणूच आसना, खंय तरी मरतात केन्नाय, कोण तरी खंयसून येयल्ले आसता, कोणूच बॉडी क्लेम करिना, तेंचो सुद्दां ते विसेरा म्हणून आसता, एक बॉडीचो पार्ट आसता, तो काडून सांबाळून दवरता. पूण तेजे जे भुरगे गेले बेगीन पोस्टमॉर्टम करून ताका एकदां बॉडी ताब्यात दिली आनी व्हर आनी तूं कितें ते विल्लेवाट लाय. बापूय तो, फॅमिलीचेर जेन्ना येदे व्हडले 18 वर्साचे भुरगे ना जाता, दोळ्या मुखार जेन्ना दिसता की तेजी कूड पडलेली आहा, ह्या पॉलिटिशनांक कितें आहा ते बॉडी म्हणटात. जे मेरेन जितो आहा ते मेरेन ताका नांव आहा, मागीर बॉडी म्हणटात. कूड म्हणपाची गरज आसता, पार्थीव शरीर म्हणपाची गरज आसता. ही सुद्दां तांकां अक्कल ना. तो सांगता येता घरा कडेन येता आमदारान ताका सांगता ना सुसायड म्हणटा ती, अशेंच मरे सुसायड म्हणटा. सो हे सगळे जे आहा हे थांबपाची गरज आहा. आमी बहुजन समाजातले सांगले तुमकां, बारीक मनीस तुमच्या भितरलो, तुमच्या मदलो, आनी आयज मेरेन एक इतिहासान घडलेलें आहा. आल्दोनचो आमदार केन्नाच जावना अशें बाकीचे लोक उलयतात. हे फावटी करून पळयात. नाजाल्यार दुसऱ्याक 10 वर्सां दिली, हांव 5 वर्सांच मागता, चड मागिना. तेजे उपरांत तुमी घरा धाडात, तुमी मोकळे. सगळें ते बट्टन दामपाचो आसता पळय वो तुमच्या हातीन आसता. हांव एक परतून एकदां सांगता की सगळ्यांनी आयज जे हांगासर इंडाक जाल्ले आहा, आमकां जॉयन जाल्ले आहा, तेंचे हांव आभारी म्हणटा. जेंचो सत्कार जाल्लो आहा त्या सगळ्या सत्कार मुर्तींचें हांव कौतुक करता. आनी बाकीच्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. ते कितें सिडलींग बी आहा ते मेळटलें. जेवया पयलीं आमी, ते मागीर घ्या तुमी. हांव संजू नायक जेणे हांगासर बरी माहिती दिली एग्रीकल्चर बद्दल.